नमस्कार. RDX गोवाच्या कोंकणी खबरां चित्रात तुमकां सगळ्यांक प्रणिता नार्वेकराचो येवकार. पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. कवळ्या आनी कुंकळे चक्रीवादळ, घराचेर झाडां पडून लाखांनी रुपयाचे लुकसाण, मंत्री सुदीन ढवळीकरान दिला मदतीचे उतर. कालवी पुलाचे काम चलताना पुलाचो स्पॅर कोसळपाची घडणूक आयल्या उक्तडार, घाई गडबडीच्या कामाक लोकांचो विरोध. आणि GSIDCचे अधिकाऱ्यांक निलंबित करून कालवी पुलाचे काम थांबवचे काँग्रेसीची मागणी. आता खबरो विस्तारान. कवळे आनी कुंकळी हांगासर चक्रीवादळ जावन लोकांच्या घराचेर झाडां पडून लाखांनी रुपयाचे लुकसाण जाले. कवळे हांगासर जाल्ले चक्रीवादळात सुमार 7 घरांचेर झाडां पडली. हातूंत लक्ष्मी नाईक हिच्या घराचेर आंब्याचें झाड पडून तिका तिच्या सुनीक आनी नातवाक मार बसलो. तांचेर फोंडेच्या ID हॉस्पिटलात उपचार चलतात. तशेंच ह्याच वाठारांतले वेळपे हांगासर 4 घरांचेर झाडां पडली. ह्या निसर्गीक आपत्तीत लोकां बरोबर सरकारी मालमत्तेचें बरेच लुकसाण जाला. दत्ताचे देवळात ब्रेस्तारा आशिल्ल्यान लोक देवळात उरले, नाजाल्यार ह्या घडणुकेत मोठी जिवीतहानी जावपाची. राती घडिल्ल्या ह्या घडणुकेची सकाळी ह्या वाठारांतले आमदार आनी मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी पळोवणी करून माधवराव ट्रस्टा मार्फत ह्या लोकांक आदार करपाचे जाहीर केले. तशेंच चवथ जाले उपरांत ह्या घराची मुखेलमंत्र्याक सांगून पुनर्वसणूक करतले अशें तांणी सांगलां. फोंडेच्या निलेश नाईक आणि मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. साधारण 10 दिसांत आमी आशिल्ली तशी करून दितली आणि त्याच बरोबर बाकीचे जे कितें नुकसान आसा तें चवथ जावन तांचे सगळें करून दितले. 14 घरां आणि साधारण तितलीच रुफिंगाक आमच्या मडकय मतदारसंघात आता जाल्ली आसा. अजून म्हाका मडकयचो पंचायतीचो अजून रिपोर्ट येवना, कुणेचो रिपोर्ट येवना, पूण एक मोठें नुकसान संबंद आमच्या मतदारसंघात स्पेशली कवळे आणि तळावली ह्या वाठारांत जाल्लें आसा, आगापूर ह्या वाठारांत जाल्लें आसा आणि हे नुकसान सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आमी भरून दितले. आतां इमिजिएट तांकां रिलीफ दिला आमी, प्लस चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंडांतल्यानूय कितें मेळटा तें कितें तांचे पर्यंत पावोवपाचो म्हजो आणि रुफिंग सगळें ट्रस्ट टोटल आतां इमिजिएट जें काम आसा तें ट्रस्ट मार्फत घेतलें. ती 9 वारें येयलें, लायट गेली, आमी काय हेवटेन तेवटेन जाली, ती हांगा आनी आमी तेवटेन धांवता पळयता, तेंचेय बोबो आनी आमचेय बोबो थंय. हें पडटा तिणी चेडे हाडू भितर गेल्ली दिसता, तिजेर पडलें चेड्याचेर पडलें, रक्ताची व्हाळ जालें सामकें. कितें पडलो काय नळे कितें पडलें, कोबी जालें तकलेक. वयर पंचनामा करेगा Are they eligible for any they are eligible for compensation? Yeah. So what is the extent of, is this because of cyclonic activity? साइक्लोनिक, ये साइक्लोनिक बेल्ट से सर ये एरिया स्पेसिफिक है, यही एरिया इस पे नहीं, एक्चुअली यहाँ पे भी आया है, मेरे को मैसेज आया था कुंडे एरिया में भी आया है. हाँ हाँ कुंडे एरिया में कुंडे में भी आया है. 9:30 पावणे 10 जातली तेन्ना अकस्मात एक सांग असले वार येयले, सांग नळे बिडे सगळे उडून गेले. हांगा माड पडलो, म्हाका दिसता 10-12 पूण घर डॅमेज जाले आसतली, नळे गेले. कालवी पुलाचे उक्तावण बेगीन जावचे म्हूण सरकारान पुलाचे काम घाई गडबडीन चालू केला, मात हाचेर गंभीर परिणाम ब्रेस्तारा दिसले. पुलाचे काम चलताना पुलाचो स्पॅर कोसळपाची घडणूक ब्रेस्तारा 4:30 वरांचेर घडली. मोठो आवाज आयिल्ल्यान लोकांनी ह्या सुवातेर धांव घेतली. सरकार घाई गडबडीन हे काम करता आणि ताका लागून ही घडणूक घडल्या असो आरोप थळाव्या लोकांनी केला. सरकारान लोकांचे जिवा कडेन खेळचे न्हय अशें मेल्विन फर्नांडीस हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना म्हळां. आतांच पुलाची ही स्थिती जाल्यार मागीर पूल सुरू जाले उपरांत कितें जातलें असो प्रस्नूय तांणी केला. कालवीच्यान गौतम शिरोडकाराचो रिपोर्ट. ते काम करता आसतना 4:30 कितें तरी टर्न जालें, आवाज जालो व्हडल्यान आनी तेजेरूय एक पडले आनी ते कामगार सगळे धांवून गेले सोमतेर. कितें जालें आमकांय खबर ना, आमी हांगाच चलते, एअरपोर्ट बंद आसली 4:30. आवाज जायना फुडें थंय कामगार पासून धांवून गेले, त्या उपरांत काम बी बंद.
आमी हेच्या ऑफिसाक कळयलां आमी समजा ऑफिसाक खंय गेले आमी कितें करपाक फेरीबोट चलोवपाक येना तांकां एक्चुअली पॅसेंजराक बंद आसली फेरीबोट आनी ते मनशाकूच चलयताले कितें पडलें ते पयलें तुमी एक तेंच्यांनी कितें तरी सामान दवरलेलें वयर चॅनल दवरता पळय ते तसलें ते पडले आवाज जालो आनी ते सगळे वयर काम करताले ते मनीस सगळे धांवून गेले आवाज जाल्ल्या बरें आमी भितर आसलेले कितें जालां म्हणून आमी पळयता आमकांय कळना एक्चुअली पण आवाज येयलो दिसतलें ब्रीज कितें जाला पळय तें काल 4:30 वरांक सुमार सांजेच्या हांगा फूल ब्रीज वोडोन हे सायडीन येवन व्हडलो आवाज जावन ताजें एक स्पॅन आहा पळय तें भी पडलेलें आहा आनी आख्खो ब्रिजीक लूज जालोलो आनी गॅपां पडलेलीं आहा आतां हे पळय फास्ट कोर म्हूण गव्हर्मेंटांच्या पळय फाटीक लागला हे आमच्या वर्करां फाटल्यान ते बाबडे फास्ट कोत्ता आनी हे आयज ताजो इफेक्ट हो आतांच दाखयता की हो ब्रीज इज व्हेरी डेंजरस एंड इट इज डेंजरस फॉर लायफ्स आमकां आमच्या स्टाफान कळयलां की 4:30 एक कसो आलो 4:30 तुमकां कोणी कळयलें राती 8 कळयलां आमकां आमी चलोवंक फेरीबोट केन्ना काय मागीर आमी सांगलें आमच्या साहेबाक जालें साहेबान सांगलें की फेरीबोट तुमी चलोवं नाका म्हणून रातची त्यामुळे सकाळी आमकां पळोवंक वयता आमी पयल्या परत तुमकां सांगता कितें चलोवपाचें जेवण आसतलो तभी तो आप लोग आए ना उधर भी नहीं है गैप पड़ा है ऊपर से गिराई करके मैकेनिकल काम में ऐसा आएगा इसमें आप टाइट करना है उसको एडजस्ट करना है आता रहेगा सारे एक बार टाइट होगा तो फिर जाएगा कैसा कनेक्शन में तो आएगा गैप आएगा स्पेयर भी नीचे पड़ा है कल स्पेयर भी एक नीचे पड़ा है कौन सा पैर तो ऊपर का कोई पता एक वो नीचे पड़ा नहीं नहीं हम लोग फिश करना क्या इधर लेके आए थे हम लोग फार्च को लेके आया फिर नहीं जाता आदमी से उठाना पड़ता है आताच कालवी पुलाचे स्पेअर कोसळपाची घडणूक घडल्या जाल्यार पूल सुरू जातकीर पुलाची स्थिती कितें जातली असो प्रश्न काँग्रेसीचे आमदार विश्वजीत राणे हांणी केला तशेंच GSIDCचे अधिकाऱ्यांक निलंबित करून पुलाचे काम थांबोवन ह्या प्रकरणाची चौकशी करची अशी मागणी तांणी फुडें केल्या. Promises made by the Bharatiya Janata Party in Goa. I would like every person of Goa, when this news appears, to self-analyze what has gone on in the last 16 months. Large amount of promises made by the Bharatiya Janata Party in the state of Goa. They have virtually gone back on everything in terms of U-turns and not been able to fulfill the aspirations of the people of the state of Goa, who voted them with a very high level of expectations. But I think they have failed. Kalwe Bridge was supposed to be built between 3 to 6 months. If you forget, it was a speech of the Honorable Chief Minister. And today that you're telling me that this Kalwe Bridge has collapsed, I think our opposition leader and some other members are also going to have a look there. I think the concerned officers from GSIDC should be sacked and suspended. That means leave aside a tragedy. If this bridge was inaugurated, then it would have led to a bigger tragedy with the people moving on that bridge. This bridge work should be stopped with immediate effect and there should be a detailed investigation and who the consultant was and what is the material this government has used in that bridge and do they want to have a bigger tragedy than what already happened at Kalwe is a big question the people of Goa, people of Aldona should ask this government. I do believe that they should have expert engineers to put a full stop to this bridge. If required, bring this bridge down and build a new bridge at Kalwe. No substandard work. Ultimately, it is not the money of the government. This money belongs to the people of Goa. This is the taxpayers' money and it is apparent that the Goa Infrastructure Development Corporation is reeling under a problem and the problem appears to be inefficiency and they are not able to carry their work well and unfortunately this is being headed by the Chief Minister of Goa. This needs to be stopped. They have to relook at this bridge and they have to order immediate inquiry as to why this thing happened and the Congress party asks for a detailed inquiry. Till then nothing should be done and detailed inquiry and investigations by an independent body as to why this thing happened and also what type of material is used. This only raises doubt that the material used at Kalwe or the technology or whoever the consultant is not guiding the government properly and this is a matter of great shock and concern to the people of Goa. Fortunately, this slab has fallen before the bridge has got inaugurated. It should not become like another Mandoi bridge where it collapsed after many years and there were tragedies. This should not happen and the government should pull up its socks and not make assurances to the people which they are making on a daily basis. Rather, concentrate on doing little what they are doing, but do that little work what you are doing well. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. The Glitz, India true reflection of the names, comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it.
experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a symphony of flavors, just the way you like it. Managed by Soza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardez, Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. सांभाळचो ना जाल्यार कोण सांभाळतलो राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांभाळचो ना जाल्यार कोण सांभाळतलो आमच्या बोंटोनी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा हांव सांभाळचो ना जाल्यार कोण सांभाळतलो राखपा गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना भांगार सोबीत काय वाडयता भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स कदम बस स्टँड पणजे भांगार म्हारग जाला येवं नाकात गोल्ड प्लेटेड कांकणां पाटली पिचोडी तोडे घेयात वैभव ज्वेलर्स साळकार ज्वेलर्सा सामकार कदम बस स्टँड पणजे हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा एकदा येयात आनी धादोशी जायात साळकार ज्वेलर्स शत्रुबुद्धि विनाशाय दीपज्योतिर्नमोस्तुते। मैं प्रताप देसाई ईश्वर की शपथ लेता हूँ तेरी ताकत और मेरा दिमाग अगर मिल जाएगा तो ये दुनिया हमारे जूते के नोक के नीचे होगी। विसवा उपरांत तुमकां येवकार
वायट हवामानाक लागून दर्या खवदळिल्लो आशिल्ल्या नुस्तेमारी बंदी काळ सोंपूनय गोंयचे ट्रॉलर दर्यांत वचपाक शकले नात. पावसाचो नेट उणो जावन हवामान नितळ जावपाची वाट नुस्तेमारी ट्रॉलर धनी पळयतात. 1 जून ते 31 जुलय अशे 61 दीस राज्यांत नुस्तेमारी बंदीचो काळ 15 दीस वाडयल्लो. जुलय म्हयन्यांत वट्ट 55 इंच पावस पडला. राज्यांत पावसाचो नेट कायम आसा. पावसा वांगडा नेटान वारें मारता. तातूंत दर्या खवदळिल्ले आसा. अशा दर्यांत गेल्ले पोनेळ बुडपाची घडणूक हे आदी घडल्या. नुस्तेमारी बंदीचो काळ सोंपपाची वाट आमी मोठे उमळशिकेन पळयताले. मात दर्या खवदळिल्ले आसतना नुस्तेमार कसले तरेचो धोको आपणावंक सोदिनात. देखून नुस्तेमारी बोटी दर्यांत गेल्ली नात, अशी माहिती मांडवी नुस्तेमार सहकारी संस्थेचे अध्यक्ष मिनिनो आफोन्सो हांणी दिल्या. पणजेच्यान संजय मुनालीचो रिपोर्ट. म्हणजे 1 तारीख फिशर आमचे सीझन स्टार्ट जालेलें फिशींग, पूण 1 पासून आमचो आजून ट्रॉलर कोण वचोना. तशेंच म्हाका दिसता फाल्यां म्हाका दिसता कोण वयतले, कित्याक कारण वेदर रफ वेदर आसा, खूब आमकां वणीकूय येयलेलें आहा. तशेंच आमचे क्रू मेंबराचे प्रॉब्लेम जालेले. आजून पासून क्रू मेंबर ओन्ली 25% आमचे जेटीर पावलेले आहा. आमी रावता तेंका की आनी 8 दिसांनी 10 दीस 8 दिसां भितर येतले आनी आमचे सगळे फूल स्विंग जातले म्हणून. तशेंच वेदराचे प्रॉब्लेम आहा, वो 1-2-3 दिसांनी हे बोटी स्टार्ट जातली. नुस्तें म्हणल्यार आतां म्हाका दिसता सगळे बोटी स्टार्ट जाले म्हणटच खूब आमकां आमच्या लोकल मार्केटाक नुस्तें आमी सोदमोता जातले म्हणून. आनी जाल्या प्रमाणे खूब नुस्तें जाल्या प्रमाणे हे फावटीन खूब पावसूय पडलेलो आनी आमी रावता की बरे भाशेन खूब नुस्तें जातलें आनी खूब आमचे लोकल आमच्या लोकांक नुस्तें स्वाय मेवतलें. मेकरर बांगडे तशेंच दुसरे किंग फीश पासून स्वाय मेवतले म्हणून आमी रावता. दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलाचे कुशीक आशिल्ल्या कामगारांचे खोपीत एक 5 म्हयन्याचे भुरगे मेल्ले अवस्थेत सापडले. भुकेक लागून ह्या भुरग्याक मरण आयला आसूं येता अशें पुलिसांनी सांगलां. ही घडणूक समजले उपरांत रोखडेच आमदार विजय सरदेसाय हांणी घडणूक स्थळाचेर धांव घेतली. ह्या वेळार तांणी कामगारांक स्थलांतर करपाचे आदेश दिल्ल्याची माहिती पत्रकारांक दिली. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. जे भुरगे हांगा मेल्ले मेळ्ळा अशें दिसता की द चायल्ड हॅज डायड आउट ऑफ स्टार्वेशन. इट इज अ इन्फंट एंड देर आर नो पेरंट्स अराउंड. आतां हांगा जर रावंक गेले जाल्यार हांगा मायग्रंट व्हेरिफिकेशन नासतना ही झोपडपट्ट्योच आउटसोर्स केल्ल्यो and these are supposed to be hutments for workers who are working for the district hospital. Now the district hospital work has been abandoned. We have taken this up several times. So now we regret the death of this child, but at the same time for such things not to recur here, I have at least told the police that they should immediately initiate action and clear off all these hutments. Immediately. कित्याक ना जाल्यार हांगा भायले खंयचे वॉचमॅन बिचमॅन खंयचे आनी खंयचे सायडींतले लोक हांगा रावतात. सो वी कॅनॉट अलाव दीस temporary structures to be a heaven for migrant labor just staying here, and this will be a social problem also. So फाल्यां हांवें तांकां सांगलां immediately clear कर आनी लोकांक rehabilitation करप. आपल्या लिखाणाकडेन पत्रकारांनी प्रामाणीक रावन दिशाहीन जाल्ल्या समाजाक दिशा दाखोवन योग्य मार्गदर्शन करपाक जाय अशें मत राज्यसभेचे खासदार डॉक्टर भरत कुमार रावतान उक्तायला. गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स संस्थेन वर्सा सावन प्रसार माध्यमां खातीर आयोजीत केल्ल्या पुरस्काराचे वितरण सुवाळ्यात ते उलयताले. चेंबराचे सभाघरात जाल्ले सुवाळ्यात उत्कृष्ट भारतीय भाशांतल्या पत्रकारां खातीर आशिल्लो पुरस्कार पत्रकार सुहासिनी प्रभुगांवकर, उत्कृष्ट पत्रकारा खातीर आशिल्लो पुरस्कार ग्लॅम आल्मेदा, जाल्यार इलेक्ट्रॉनिक माध्यमां खातीर आशिल्ले पुरस्कार प्रमोद आचार्य आनी संपादका खातीर आशिल्लो पुरस्कार राजू नायक हांकां भेटोवपाक आयलो. पणजेच्यान गौतम शिरोडकाराचो रिपोर्ट. What has been conveyed to me was only sound. I cannot forward my age. 99 plus. It's a very long voyage. Here, how this is collected, how this money is brought, and how this function, such a big nice function is held. From my time in Goa, soon after liberation, today what has happened is wonderful and also at the same time not wonderful. There are so many vehicles today
cars that one is difficult, one finds it difficulty to walk on the streets in Paris. I wish the government was made some effort to stop, to control the vehicles that are running in every day. Journalists play many roles as an informer, opinion builder, mediator, analyst, and entertainer. His profession takes him behind office hours and behind the confines of desk to people, places, incidents, and issues which demand his attention. From war zone and other calamities to the parliament, state assemblies, municipalities, gram panchayat, hospitals and schools, business houses and sports arenas. आता घेऊया आणि एक व्यावसायिक विसव. The glitz, in their true reflection of the names, comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a symphony of flavors, just the way you like it. Managed by Soza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardez Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या बोंटोनी एकठांय जावपी गार्बेजीक आणि कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल असतात. उदक व्हांवल्या नितळसाणीन मनीस उरतलो घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा, पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आणि जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आणि रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे.
हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. शत्रुबुद्धि विनाशाय दीप ज्योतिर्नमोस्तुते. मैं प्रताप देसाई ईश्वर की शपथ लेता हूँ तेरी ताकत और मेरा दिमाग अगर मिल जाए ना तो ये दुनिया हमारे जूते के नोक के नीचे होगी. विसवा उपरांत तुमकां परत एक फावट येवकार. पत्रकार आपल्या जिवाक व्हड धोको घेवन काम करतात, देखून पत्रकारांक समाजात मान मेळपाक जाय अशें मत नुस्तेमारी मंत्री आवेर्तान फुर्तादोन उक्तायले. तशेंच पत्रकारांच्या खास करून दक्षिण गोंय पत्रकारांच्या कल्याणा संबंधी आशिल्ल्यो मागण्यो पुराय जावच्यो म्हूण आपूण सरकारा कडेन उलोवणी करतलो अशें उतरय तांणी दिलां. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयात पत्रकारा खातीर खासा कक्षाचे उक्तावण केले उपरांत ते उलयताले. मडगांवच्यान मंदार नायकाचो रिपोर्ट. Of our Indian woman. He was always worried about the upliftment of this country, and he sacrificed everything for the welfare of this country. Today being his 90th death anniversary, I think you have chosen the best day for the inauguration of this press room. And we all know he was a fearless journalist too. I am happy that today South Goa journalists have got their own press room. As he said, that the North Goa journalists have a lot of facilities. And I see that our South Goa journalists too get the same facilities too. As our collector said, really, our journalists really take a big risk at times. Whatever it may be during flooding time or riots time, they are always ahead with the cameras. Least do they know what will come after that. At times, many times, they get a beating too, and the cameras are smashed. And at times they get the worst of it. But I am sure, henceforth the journalists will be really looked after with great respect. म्हापशा शार कोयर मुक्त करपा खातीर म्हापशा नगरपालिकेन म्हापशा नुस्तें मार्केटात कपड्याच्यो पिशव्यो वांटपाचो निर्णय घेतला. प्लास्टीक मुक्त करपाचे कामाक नुस्तें मार्केटांतल्यान सुरवात करून पुराय म्हापशा शारांत ह्यो पिशव्यो वांटतले अशी माहिती म्हापशा नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष संदीप फळारी हांणी दिल्या. म्हापशेच्यान गौतम शिरोडकाराचो रिपोर्ट. म्हापसा फिश मार्केटान दनपारां 4 वरांचेर एक ल्हानसो कार्यक्रम आमी दवरला. तितून नो प्लास्टीक कॅम्पेन म्हणजे म्हापशा वाठारांत प्लास्टीक बॅग ज्यो आसा, प्लास्टीक बॅगचो वापर बंद करच्या खातीर हेची आमी सुरवात फिश मार्केटा पासून करतले. आनी त्या खातीर ह्या कार्यक्रमा अंतर्गत नो प्लास्टीक कॅम्पेन सुरू जातली. जेन्ना आमी प्लास्टीक वापरचें न्हू म्हणटा तेन्ना फक्त आमी तेजेर बंदी हाडून तेजो प्रश्न सुटना, तर लोकांक ती सोयीस्कर जाता आनी संवय जाल्ली आसता प्लास्टीक वापरपाची. धुतल्यार पासून ती पिशवी परत वापरूंक मेळटा. हे सोयी खातीर लोक प्लास्टीक वापरपाक प्रेफर करता. तेन्ना आमी जेन्ना प्लास्टीक वापरूं नाका म्हणटा तेन्ना तितलेच इफेक्टीव आनी सोयीस्कर अशें ताका दुसरें माध्यम तांकां आमी अवेलेबल करून दिवपाचें आमचें कर्तव्य आसा अशें हांव समजता. ह्या प्रोग्रामाच्या अंतर्गत प्लास्टीक बंद करण्या बरोबरच तांकां एक ऑल्टरनेटीव म्हणून दुसऱ्यो बॅग्स ज्यो बायोडिग्रेडेबल आसतल्यो आनी त्यो वॉश करून जवळ जवळ 30 फावटी त्यो वापरपाक शक्य आसतल्यो. त्यो सुरवातीक थोड्यो एक गुडविल जेस्चर म्हणून थोड्यो बॅग्स फ्री डिस्ट्रीब्यूट केल्यो वयतल्यो आनी त्याच्या नंतर एक ल्हान बॅग जी आसा ती एकदम तेजी नॉमिनल प्रायस 2 रुपयाक एक ह्या किमतीन ह्यो बॅग्स लोकांक अवेलेबल करून मेळटल्यो. फिश वेंडरांक हेच्या बद्दल जागृती जाल्ली आसा आनी तेंच्यांनी उत्स्फूर्तपणे हो कार्यक्रम अंमलात हाडपाची तयारी दाखयल्या. प्रिन्सिपल मार्केटान ही मोहीम जी आसा ती दुसऱ्या टप्प्यान
फीश मार्केटान यशस्वी जातकूच म्युनिसिपल मार्केटान याची अंमलबजावणी जातली. शक्ती पळय आसा ती देशाची शक्ती आसा. हेका लागून आमी ल्हान ल्हान महिलांचे ग्रुप्स करून सेल्फ हेल्प ग्रुप्स करून बायलांक समाजा खातीर बरें जाता पळय तसले कार्यक्रम आमी हाडटात. आनी हो पळय नो प्लास्टीक कॅम्पेन आमी आज स्टार्ट करपाचें आसा. तो बोगदेश्वर सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हापशा हांकां आमी गेले 6 म्हयने जाले सेन्सिटायज करतात की प्लास्टिकाचो वापर केल्यार गोंयान कितें जाता. प्लास्टीक उदकानूय घुसना आनी मातयेनूय घुसना. ते वापरीत आमी रावत जाल्यार 20 वर्सां फुडें प्लास्टिकूच उरतलें आनी कांय माती उदक उरचें ना. सगळें चोकअप जाता. तेचे खातीर आमीच फुडाकार घेवन हें प्लास्टीक बंद करून दुसरे कसले तरी पिशवी वापरपाचे आमी प्रयत्न केला. निमाणे कडेन परत एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. कवळ्या आनी कुंकळे चक्रीवादळ, घराचेर झाडां पडून लाखांनी रुपयाचे लुकसाण, मंत्री सुदीन ढवळीकरान दिला मदतीचे उतर. कालवी पुलाचे काम चलताना पुलाचो स्पॅर कोसळपाची घडणूक आयल्या उक्तडार, घाई गडबडीच्या कामाक लोकांचो विरोध. आणि GSIDCचे अधिकाऱ्यांक निलंबित करून कालवी पुलाचे काम थांबवचे काँग्रेसीची मागणी. तर इतल्यान गोंयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमी पळयत रावा RDX गोवा. देव बरें करूं.